थंय आमच्या बागयो तातोनीची परबेची तयारी मायाच्या म्हयन्याक सुरू जाल्ली आनी बागयो तातोनीची थंय जेन्ना आमी सुरू केल्ली जुनाचे 3 तारखेर जावन आनी आयज 10वो दीस थंयसनाचो आनी फाल्यां जुनाची 13 तारीख पूण आमी परब 13 तारखेर करनात बागयो तातोनीची पूण ती आमी आयताराक वतात आनी आयतारा दिसाक ही परब आमी संबरबतात आनीक परबे दिसाक मिसां आमच्या कपेलांत दिसभर चालू आसतात. सकाळी सावन पयले मीस 5 वरांचेर, दुसरे मीस 6:45 वरांचेर, तिसरे मीस 8:30 वरांचेर, चवथे मीस परबेचे मीस 10-15 वरांचेर आनी ह्या वर्सा परबेचे मीस संबरबूंक आमचो आदारी बिस्म साहेब बिशप सिमियांव प्युरिफिकासा फेर्नांदीस हो येतलो आनी ताच्या उपरांत 12 वरांचेर मीस आनी सांजे 5 वरांचेर मीस. आतां तुज्या प्रस्नाचो जबाब लोकांचो भावाट बागयो तातोनीक आनी बागयो तातोनीचेर सगल्यांचो भावाट आनी सगल्यांक जाय सांत हातून देवशेचो आनी हेका लागून हांगासर वजारांनी लोक हांगा येता न्हय फकत परबे दिसाक पूण दर एका त्रेजनाक सगळ्या मिसांनी लोक वांटो घेता आनी ही भावाट जो बागयो तातोनीचेर तांकां आसा ह्या भावाटा वरवीं जायते तांकां मागलोले मेळटा. सादे ह्या दिसांनीच कितल्योच ज्यो ल्हान ल्हान मिलाग्र्यो जाल्ल्यो लोक येवन म्हाका सांगता. देखीक एक वस्तोरी प्रेग्नंट आसली आनी तिचें भुरगें कुसव्यांत घुस्पलोलें आनी दोतोरान सांगलोलें तें भुरगें जल्माक येवंक कठीण क्रिटिकल पूण तरी पूण कालच्या दिसाक हें भुरगें बरे भाशेन जल्माक आयलें आनी सुरक्षीत आहा जल्माक आयलें. हें सगळीं भिलोलीं पूण सांत हातोनी लागीं मागून हें सगळें बरेंपण तांणी भावाटा वरवीं मागलोलें तांकां मेळ्ळें. दुसरी एक घडणी ह्या दिसांनीच एक तरणाटें ह्या तरणाट्याक थायरॉयड कॅन्सर जाल्लो आनी दोतोरान सांगलोलें तें ऑपरेशन करूंक पडटलें आनी क्रिटिकल पूण हिंगा येवन हे तरणाटे ताची फामील मागून ह्या तरणाट्याचें ऑपरेशन आसलें तें कॅन्सील जालें. दोतोरान सगळे परत टेस्ट केले उपरांत कळून आयलें की आतां हें ऑपरेशन करची गरज ना. तीं हांगासर येवन सांत हातोनी दिलमासतात. हे भाशेन जायत्यो ल्हान ल्हान वस्तू हांगासर मिलाग्र्यो कश्यो पळोवंक मेळटात आनी सांत हातून जायते हांगासर मागलोल्या लोकांक फावो करता. आतां इतलें तुमी आमकां सांगलें की मिलाग्री भावार्थ लोकांचो भावार्थ इतलो कसो? हो भावार्थ आमचो आतांच न्हू सांत हातोनीचेर आनी आमी पळयल्यात सांत हातोनीच्या जिवितांत कितल्यो मिलाग्र्यो आनी कित्याक ह्यो सांत हातोनी जिवितांत इतल्यो मिलाग्र्यो कित्याक ताका जेजूचो मोग आसलो. जेजूची खुशी करून तो जियेलो आनी जेजूक जाय तशें ताणें उतर परगटलें. जिवोच आसतना कितल्यो मिलाग्र्यो ताच्या हातांतल्यान तोंडांतल्यान जिबेंतल्यान जाल्यात आनी आतां मेल्या उपरांत कितल्यो मिलाग्र्यो जातात आनी हे लोक जाणात आनी मागलोल्या लोकांक मेळटा देखून तांकां सांत हातोनीचो येदो व्हडलो भावार्थ. जेन्ना आमी फेस्त फाल्यां मनयता तुमचो एक संदेश कितें आसतलो गोंयकारां खातीर? मेसेज म्हणल्यार म्हजो संदेश आनी कांय ना. जेन्ना हांव हांगा आयलां त्या वर्साक जावन म्हजो भावार्थ वाडला. म्हाका सांत हातोनीची तितली ओळख नासली, तितलो ताका वळखो नासलो आनी तितलो हांव भोगतो न्हय सांत हातोनीचो तितलो लागीं नासलो. पूण जेन्ना हांव हांगा आयलो लोकांचो भावार्थ पळोवन म्हजो भावार्थ वाडलो आनी इतलें लोकांक तर सांत हातून मागलोलें दिता. म्हजी एकूच हें हो भावार्थ जो आमी हो भावार्थ बोरवांचो ह्या वर्साक जो सांत हातोनीचेर आमी दवरून मागतात. दुबाविणे सांत हातून केन्नाच लोकांक निराशी करचो ना, केन्नाच रित्या हातांनी धाडचो ना पूण मागलोलें सगळें तांकां फावो करतलो म्हूण हें आस्वासन हांव लोकांक दिवंक सोदतां. आतां ह्या सुवातेचेर गोंयचो सगळो लोक गोंय आख्ख्या कोनशांतलो लोक येता म्हण आयकलां. चोय
हांवें पयलें म्हणलां सगल्या लोकांक देवशेचो सांत हातून जाय. दुसरे कडेन सांत हातुनीची भक्ती चलना न्हू, सगल्याक चलता. पूण ह्या दिसांनी हांवें पळयलां उदीक करून ह्या वर्साक लोक पयसुलो आख्ख्या गांवचो भासयो करून येता, भासयो करून आनी भासयो करून येवन हांगासर ह्या सांत हातुनीची भक्ती ती कोत्ता, देवासां ती कोत्ता. कित्याक हो भावार्थ तांकां तांचेर आनी हो लोक येता तो म्हज्यान गोंयचोच म्हणूंक जायना. ह्या दिसांनी कितलो लोक म्हाका कारवार, कर्नाटका जावं बॉम्बे कितलो लोक येवन म्हाका मेळटा. फादर आमी हिंगची न्हय पूण आमी हिंगा आयल्या. हो भावार्थ तांचो तो घडये लोकांच्या वरवीं तांकां पावला, व तांणी मागलोले घडये तांकां मेळ्ळा आनी ह्या भावार्था वरवीं हो इतलो सरभोंवती लोक हांगासर येता. आनी हिंगा फकत क्रिस्तांव न्ही, दुसरे धर्माचेय लोक येता. पळय हांगासर न्हय फकत क्रिस्तांव कॅथलीक पूण जाय तो दुसऱ्या धर्माचो लोक येता आनी जाय तो दुसऱ्या धर्माचो येवन तांकां पासून मागलोलें मेळटा. जाय ती येवन म्हाका पासून मेळटात. फादर हांवें हें मागलोलें म्हाका मेळ्ळें, फादर हें म्हजो प्रस्न आसलो म्हाका मेळ्ळो. पूण हो दुसऱ्या धर्माचो लोकांचो भावार्थ पळोवन बरेंच म्हाका अजाप दिता आनी दिसलें म्हाका सांत हातून न्हय फकत आमचो क्रिस्तांवाचो पूण दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पासून जे गरजे वतांक आसा तांकां पासून हो भाग्य सांत हातून पावता.